अपॉइंट केल्लो आसा. पयली बरी मिटिंगूय केल्ली आसा आनी दाबोळी काँग्रेस रिवायव जावपाक सुरू जाल्ली आसा. थंय जे मटेरियल कितें यूज केलें म्हणजे थंय पयलीं नळे आशिल्ले, थंय लाकूड आशिल्लें आनी तें लाकूड सुद्दां टिकूड ज्याचो व्हॅल्यू वेगळो आसता मार्केटांत व्हेरी हाय. आनी ते हेरिटेज बिल्डिंगेचे जवळ जवळ 200-300 वर्सांचे पयलींचे जाल्यार ताका व्हॅल्यू आनी वाडटा त्या मटेरियलाचो, त्या फर्निचराचो सगळो तुमचो. सो ह्या बिल्डिंगेंतलें सामान हें चोरून व्हेल्लें आसा, तेजी चोरी जाल्ली आसा. आनी हेरिटेज प्रॉपर्टीची चोरी हेका वेगळे कायदे लागतात. सो एक म्हणजे पयलीं म्हणजे थंय स्कॅम जाला जवळ जवळ 6 कोटीचें. दुसरें थंय जे हेरिटेज स्ट्रक्चराची जो एक हेरिटेज प्रॉपर्टीज आसा जेची कोणूच पोजेशन घेवपाक शकना तेची चोरी जाल्ली आसा. आतां तेजो व्हॅल्यू कितलो जातलो हे जे रेप्युटेड कन्झर्वेटीव आर्किटेक्ट्स आसा ते आर्किटेक्टूच तेजो व्हॅल्यू करपाक शकता आनी तेजो व्हॅल्यू हो कितलेशेच कोटींनी जावपाक शकता आसा आतां. आनी एक फ्रॉड जाल्लो आसा हेरिटेज प्रॉपर्टीचेर. त्या हेजेर सीएमाचो शेअर कितलो तो आमकां खबर ना. जर सीएमाचो शेअर ना जाल्यार आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मागतात की इमिजिएटली तें काम बंद करपाची ऑर्डर मुख्यमंत्र्यान दिवची आनी थंय इमिजिएटली एक रेप्युटेड कन्झर्वेशन आर्किटेक्ट जो आसा जो कन्झर्वेशनाचें काम करता, हेरिटेज स्ट्रक्चराचें काम करता, ताका अपॉयंट करचो आनी ताका अपॉयंट करून हाजे बिल्डिंगेचें कितलें लुकसाण हेणी केल्लें आसा तेजें इन्वेस्टिगेशन करचें, तेजी चोरी कितें कितें जाल्ली आसा तें लिस्ट आवट करचें आनी तेजेर इमिजिएटली FIR रजिस्टर करची हेरिटेज एक्टा प्रमाणे. कारण हेरिटेज प्रॉपर्टीची डिफेसमेंट जाल्लो आसा, डॅमेज जाल्लो आसा आनी चोरी जाल्ली आसा. 3 गजालीचेर FIR जावची. एक म्हणजे तो डिफेसमेंट आनी डॅमेज जाल्ली आसा आनी तेजी चोरी जाल्ली आसा. सो ह्या 3 गजालींचेर FIR रजिस्टर जावची. मुख्यमंत्री जर ह्या करप्शनाक इनवॉल्व ना, हितूंक ताका शेअर ना जाल्यार मुख्यमंत्र्यान इमिजिएटली डायरेक्ट करचें काम बंद करून एक आर्किटेक्टाक, प्रॉमिनंट आर्किटेक्ट जाका हेरिटेज स्ट्रक्चराचेर एक्सपर्टीज आसा ताका घालून तेजेर इन्क्वायरी करची. पयली इन्क्वायरी करून इमिजिएटली FIR रजिस्टर करचो आनी इमिजिएटली इन्वेस्टिगेशन करून त्या 6 crore रुपीज आसा तेजे रिकवर करप. कारण कॉन्फरन्स करपाक आमी आयज वास्कोन आयिल्ले आसात. जवळ जवळ 300 मायज वर्सांची एक हेरिटेज बिल्डिंग जेका मार्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचें ऑफिस ज्या बिल्डिंगेन आसा आनी त्या भायर थंय स्कूल आसा आनी बाकीचीं गव्हर्मेंट वेगळी वेगळी ऑफिसां त्या बिल्डिंगेक ऑक्युपाय जाल्लीं आसा. ही मार्मुगांवची जी हेरिटेज स्ट्रक्चर जी आसा तेजेर प्रत्येक वास्कोकाराक तेजो अभिमान आसा आनी तेजेर एक इमोशनल कनेक्ट आसा त्या बिल्डिंगेक. त्या बिल्डिंगेक वेगळो इतिहास आसा आनी ती एक हेरिटेज स्ट्रक्चर म्हणून ताका सगळें पळयलें वयता. हेजो पयलो अभ्यास जावपाक जाय. तेजे पयलीं इन्वेस्टिगेशन जावपाक त्या बिल्डिंगेक कितें कितें आशिल्लें आनी कितें कितें ना जाल्लें आसा तें टिकूड आनी बाकीच्यो ज्यो फर्निचर आशिल्ल्यो तेजी चोरी जाल्ली आसा ती पयलीं सोदून काडपाक जाय. ती चोरी कोणें केल्या, तितूंत भितर तो कॉन्ट्रॅक्टर इनवॉल्व आसा काय आमच्या कार्लोस जो आल्मेदा आसा त्याचे प्रमाणे थंय मिलिंद नायक आमचे चोरून गेला हे कोणाक खबर ना. सो हेजी पयलीं म्हणजे थंय इन्वेस्टिगेशन जावपाक. कारण हे दीस इज अ स्कॅम एंड अ फ्रॉड. कारण खंयचीच हेरिटेज प्रॉपर्टी जर तूं रिपेर करता ती मेंटेनन्सा खातीर सुद्दां करता जाल्यार ते वेगळे तरेन करपाक पडटा. थंय पत्रे घातल्यात, नळे काडल्यात, ते लाकूड काडलां सगळें. सो तेजें जर ऑक्शन केलें जाल्यार कितले करोडांनी रुपया लोक घेवपी आसात, ताजो तितलो व्हॅल्यू आसा आनी त्या खातीर त्या ती कुडाची चोरी करतात आनी चोरयेन ते विकतात.
कारण त्याचो मार्केट व्हॅल्यू खूप हाय आसता. आता 9-9.5 कोटीन जेन्ना खंयचे रिपेर करता, म्हाज्या कोतान तसल्यो कमीत कमी 3 ते 4 बिल्डिंगो बांदपाक शकता त्याच एरियेच्यो. तितल्याच जी बिल्डींग जी आसा जी रिपेर करपाक 9.5 कोटी खर्च करता. म्हाज्या कोतान आतां One building with 4 floors. वन बिल्डिंग विथ 4 फ्लोर्स 9.5 crores Easily. इजिली. म्हणजे तुम्ही इमॅजिन करात की बिल्डिंगेचे काय स्ट्रक्चर आसता तशें आसा, बाकी सगळें तशेंच आसा, फक्त रूफ हें करपाकूच कितले पयशे. आनी एक ते लिफ्ट बसयला, लिफ्टाचे म्हाजे कोतान जावन 6 ते 7 लाख जावपाक शकता. स्कॅमाचो अमावंट जर पळयलो जाल्यार टेंडर अमावंट जो आसा तो 9.28 crores आसा, जो जी सुद्दां ती बिल्डींग ज्या बिल्डिंगेक म्युनिसिपालिटी ऑक्युपाय जाल्ली आसा ताजो टेंडर अमावंट इज 9.28 crores. आनी जें काम थंय जालां सगळें तें जर आमी खंयच्याच एक सिवील कॉन्ट्रॅक्टराक जर विचारलें हें काम कितलें जाता जाल्यार तें काम 3 ते 3.5 कोटी भितर जाता. म्हणजे हेजो अर्थ असो की हें 3 ते 3.5 कोटीचें काम 9.28 म्हणजे 9.5 कोटीन काम हें टेंडर केल्लें आसा. सो पयलो प्रश्न येता तो पयले 6 crores रुपया खंय गेले. सो हेजो अर्थ असो की ह्या सादेशा कामाक 6 crores रुपया स्पेंड केल्या. कन्झर्वेशन कमिटी आसता सरकारान अपॉयंट केल्ली, त्या कन्झर्वेशन कमिटी कडल्यान पयलीं कन्सेंट घेवचें पडटा आनी तांकां सांगपाक पडटा तुमी ही हेरिटेज बिल्डींग कशी करून रिपेर करतले, मटेरियल कितें यूज करतले आनीक तेजें काम कशें करतले. आतां काँग्रेस पक्ष हें आमचें काम की विरोधकाचें करप्शन एक्सपोज करप, स्कॅमां एक्सपोज करप. पूण जेन्ना सरकार पक्षाचोच आमदार आनी त्या भागाचो आमदार ज्या भागांत ही बिल्डींग आसा, हेरिटेज बिल्डींग आसा, हेरिटेज स्ट्रक्चर आसा, त्या भागाचो लोकप्रतिनिधी जो काँग्रेसचो न्ही, जो विरोधी पक्षाचो न्ही, जो भारतीय जनता पक्षाचो जे आहा BJP गव्हर्मेंटाचो, तो जेन्ना सांगता की हांगा स्कॅम जाल्ले आसा, हांगा घोटाळो जाल्लो आसा रिपेराक, त्या हेजेर आमी आनी अभ्यास केलो आनी आमकां कळोन येयल्लें तें सादें स्कॅम न्ही, हें मोठें स्कॅम आनी हो एक फ्रॉड. हेणी न्ही, गोंयचो राज्यपाल सत्यपाल मलीक जो सत्य उलयल्लो ताणें ताचें सामकें नबूद करून सांगलेलें आसा की हांगा सगळें स्कॅम. आतां ह्या स्कॅमाचो मिलिंद नायक जो स्कॅमस्टर आसा हांगसरलो मिनिस्टर, तो कितलो शेअर CMाक वयता तो आमकां खबर ना, कारण CM ताका प्रत्येक गजालीन प्रोटेक्ट करता. ज्या स्कॅमान मिलिंद नायक इनवॉल्व आसा, जे ओपन एंड शॉर्ट केस आसा करप्शनाची, त्या स्कॅमांनी मुख्यमंत्र्यान ताका प्रोटेक्ट केलो. आनी आमी हेजे पयलींय म्हणलेलें आनी गव्हर्नरान सांगलें तेजें तें एंडोर्स जाल्लें आसा की मुख्यमंत्री आनी मिलिंद नायक हे दोगूय पार्टनर आसा ह्या सगळ्या स्कॅमांनी. आनी त्याचो शेअर, प्रत्येक पावटीचो शेअर मुख्यमंत्र्याक वयता. आनी जेन्ना मुख्यमंत्र्याक तो शेअर कमी वयता तेन्ना मुख्यमंत्री ताका मातशें खंय तरी चिमटी काडपाचे प्रयत्न करता. आनी आशिल्लो तसो शेअर परतो मुख्यमंत्र्याक रिस्टोर जालो, मागीर तेंगे परत दोगांची पार्टनरशीप स्मूथ जाता. सो मदीं रफ जाता, पार्टनरशीप मदीं स्मूथ जाता. हे गोंयचे कल्याणा न्ही, हे फक्त करप्शनाचे पयशे वांटपा खातीर. तो टेंडर कसो जालो, तो कसो करून मॅनेज जालें, तेजे स्कोप ऑफ वर्क एक्चुअली पब्लिसायज जावपाक जाय, लोकांक खबर आसपाक जाय की ह्या टेंडराचो स्कोप ऑफ वर्क कितें आसा, ते कितें करपा खातीर हे टेंडर दिल्लें आसा आनी ते कितें काम केल्लें आसा. तेजो पयलीं जो एस्टिमेट आसा तो एस्टिमेटूय पब्लीक करचो. जी सुडान जो एस्टिमेट केल्लो आसा तेजो की कितें काम करपाक कितलो पयशे, हेजो जो रफ एस्टिमेट जो आसा, ज्या एस्टिमेटाचे बेजीचेर हे टेंडर फ्लोट केल्लें आसा, ते डिटेल्स पब्लीक करचे. आनी त्याच बरोबर ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक बूक करचो आनी कॉन्ट्रॅक्टराचो गॉडफादर जो मिलिंद नायक आसा, त्या मिलिंद नायकाचो कितलो इनवॉल्वमेंट आनी ताका कितलो शेअर ह्या तितूंतल्यान आसा तेजेरूय इन्वेस्टिगेशन करून
इमिजिएटली ही बिल्डींग जी आसा ती बिल्डींग रिस्टोर करची एज पर इट्स ओरिजिनल ग्लोरी. जें तेजें लाकूड चोरून व्हेल्लें आसा तें थंय परत येवपाक जाय. जी फर्निचर गेल्ली आसा ती तेजेर येवपाक जाय आनी ती बिल्डींग आसा तशीच परत उबी करची. सरकार जर ह्या हितून फाटी घेता जाल्यार काँग्रेस पक्ष फाटी सरपाना. ह्या हेजेर आमी FIR रजिस्टर करपाक पुलिसां कडेन. तुमकां टोटली ब्रीफ केला. हांव एकूच दोनूच उतरां तुमकां सांगपाक सोदतां. आयज मुर्मुगांवचो जो आमदार आसा, जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा, हेजो फर्स्ट टायम हो स्कॅम न्हू. तो हॅबिच्युअली स्कॅमस्टर्साच्या भितर इनवॉल्ड आसा. सदांच तेज्या फाटल्यान कंटिन्युअसली स्कॅमां करीत येयलो आसा. आतां तुमकां ब्रीफ केल्लेलें आसा. नुस्तीं नलिनीचें जावं आयनोराचें चोरी कशी केला तेन्ना पोर्टानसून गणेश बेंचोप्लास्ट, गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट, नाफ्ता स्कॅमाचो, मागीर तेजो घराचो इश्यू आसा, गव्हर्मेंट लँड जी ग्रॅब केल्लेली आसा. आयज तेज्या पोर्टान जो मोनोपोली तो करपाक लागलेलो आसा. सगळे बाकीचे जे बिझनसमॅन आसले तांकां टोटली थंयसून भायर धांवून टोटल आपली मोनोपोली चल्लेली आसा. स्ट्युडोरींग कडेन मोनोपोली केल्ली आसा, लेबर कॉन्ट्रॅक्ट मोनोपोली केल्ली आसा, ट्रान्सपोर्टा भितर मोनोपोली केल्ली आसा. अशें तेजें कंटिन्युअसली आसा. आनी हे आमी स्वता सांगना, बिंग ऑपोजिशन, जशें आमच्या पार्टी अध्यक्षान सांगलां, आमी ऑपोजिशन उलयना, तेंचे स्वताचे आमदार उलयता. आनी काल्लूस आल्मेडा म्हणटा तो फर्स्ट टायम उलोवना. हें पयलीं मॉविन कुदिनूय लास्ट टायम उलयलेले ड्युरींग लॉकडावन टायमाचेर तुमकां उगडास आसताले तेन्ना ताजो ट्रान्सपोर्ट चालू आसलेलो थंयसून. आनी तेन्ना आमी सगळे वास्कोकार लॉकडावन मागताले. तेन्ना कालुस्तानूय डिमांड केलेलो लॉकडावन करपाक, मोविनानूय लॉकडावन करपाक डिमांड केलेलो. कित्याक आमी तर कंटिन्युअसली डिमांड करताले लॉकडावन. फक्त तेज्या ट्रान्सपोर्टाक लागून तेन्ना CMन ते लॉकडावन करनासले, तेका फेवर करपाक लागून. हेज्या पयलीं सुद्दां जेन्ना आमची म्युनिसिपालिटी इलेक्शन्स येयली तेन्ना सुद्दां वॉर्ड रिजर्वेशन कशें जालें तुमकां सगळ्यांक खबर आसलेलें. भितर आमचे लेडीज रिप्रेझेंटेशनाक रिजर्वेशन घेवन तेन्ना स्वता कालूस आल्मेडा जावं मॉविन गुदिनो जावं हेंच्यांनी तेच्या अगेन्स्ट स्टेटमेंट केलेलो की बाबा हेतून सगळे फ्रॉड केलेलो आसा रिजर्वेशना भितर, आपल्याक जाय तशें करून घेतलेलें आसा. सो दीस इज नॉट फॉर द फर्स्ट टायम जे आमदार करतात तेजे आमदाराक हांवें फावटी म्हाका आसता 3-4 जेन्ना नुस्तीं नलिनीच्या टायमार सुद्दां कालुसान आनी मॉविन गुदिनोन तेजेर एलिगेशन केलें कित्याक तेज्या लागून पार्टीचें नांव घाण जाता म्हणून. सो इट इज नॉट फॉर द फर्स्ट टायम. आनी हे सगळे एंडोस कोणेन केला, काल स्वता अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टरान एंडोस केल्लेले आसा. कित्याक तुमी जेन्ना ताणें स्टेटमेंट दिला कालुसान स्टेटमेंट दिल्या उपरांत ताणें जें क्लॅरिफिकेशन दिलां तें क्लॅरिफिकेशन ताणें मेन्शन केलेलें आसा. स्वता आपल्या तोंडान मेन्शन केलेलें आसा बाबा आपल्याक जर स्कॅम करपाचें आसा, आपल्याक जर ब्रायब घेवपाची आसा जाल्यार आपूण ते वास्को भायर विचार करूंक शकता. आपूण वास्को भायर विचार करूंक शकता म्हणटा करपाक. वास्कोन आपूण मातसो फाटीं आपूण वास्को कित्याक करतलो, आपल्यान केला आसा जाल्यार भायर वास्को करूंक शकना आपूण. Yes, that I know. Yes. That case is going on. I was being called twice for the investigation. I have given my statement. Still they have having that statement. The case is going on. It has not been registered yet. But I am full confident that it will be registered. And plus beside that, we have gone to the court because the case was not registered by the at the police station Harbar. Okay. At the Harbar police station. So we have filed a case for not registering, and that hearing is going on, where I am confident that the court will instruct the PI of that police station to register the case. आपण वास्को भायर आपले स्कॅम चाललेले आसा, आपले स्कॅम केल्लेले आसा, आपले ब्रायब घेतलेले आसा, पयशे आपण वास्को भायर करता. बट वास्कोन करपाक आसो आपण फाटी फुडें आसा कित्याक बाबा वास्कोन आपल्याक सगळे लोक वळखता म्हणून आपण वास्कोन जावन करूंक शकना. बट भायर करूंक शकता. हे स्वता ताणें काल एडमीट केलेलें आसा. तुमच्याच प्रेसाच्या फुडें ताणें स्टेटमेंट दिला, तो टोटल व्हायरल जाल्लो आसा. सो ही हॅज एडमिटेड दॅट ही इज इन टू स्कॅम्स एंड इज इन टू ब्रायब घेवपाक. बट फक्त ताणें इतलेंच म्हटलेलें आसा कित्याक वास्कोन आपूण करूंक शकना हें, बट बाकीच्या गोंयभर आपूण करताय. इंटरनॅशनल प्रेस डेच्या निमतान सगळ्यांक तुमकां विशेश दिता. हॅपी इंटरनॅशनल प्रेस डे. आयज आमचे मदीं मुद्दाम आमचो गोवा प्रदेश काँग्रेस पार्टीचो अध्यक्ष बाब श्री गिरीश चोडणकर आमच्या बरोबर आसा. तशेंच आमचे मुर्मुगांवचे हेचेर म्हाका दिसता की जेचेर बोट दाखयलो वयता मुर्मुगांवचो आमदार आनी मंत्री, जो हाजे पयलीं बीन खुबशे स्कॅमांनी इनवॉल्व आसा आनी खुबशीं स्कॅमां काँग्रेस पक्षान आमी एक्सपोज केल्ली आसा, थोडी मिडियान एक्सपोज केल्ली आसा. तितूंतली ती एक जी शीप आशिल्ली नुशी नलिनी, तेजेर एक वेगळो स्कॅम गोंयभर फेमस केलो. आमी कंप्लेन केली, तेजेर कांय जालें ना. तेजे नंतर वेगळो आयन ओराची
वेगळे तरेन चोरी जाली तें स्कॅम वेगळें. हांगा गणेश बेंच प्लास स्कॅम हो वेगळो स्कॅम एक्सपोज केल्लो. गार्बेज ट्रिटमेंटाचो प्लांट तितून मिलिंद नायक इनवॉल्व आसा त्या स्कॅमाक. नेफ्ता स्कॅम वेगळो. सो नेफ्ता म्हणून जो ह्या हाडलो आनी तेजे नंतर तो कसो करून विकलो गेलो आनी एंटायर एनवायरमेंट तेजेर रिस्क घातली. तेजेर आमी बोळा केलो, आमी कंप्लेन केली, कांयच जालें ना. गव्हर्मेंट जमीन कब्जो केलो तें एक वेगळें स्कॅम जाल्लें आसा. आनी ही स्कॅमां फक्त काँग्रेस पक्षान न्ही तर हेजे पयलीं BJPच्या मंत्र्यांनी सांगलेलीं आसा. स्ट्रक्चर जें आसा तें हेरिटेज स्ट्रक्चर मेंटेनन्स सुद्दां करतले जाल्यार तेका एक स्पेशल टीम आसता. आनीक ते सगळें काम करता आसतना जें पयलीं मटेरियल यूज केल्लें तेचीच नक्कल करतात. खंयचेय जर रिपेर्स जावं तें काम करपाक थंय कितें अपग्रेड करपाक जाय, तेजें प्रिजर्वेशन करपाक जाय, जावं तें कितें डेमोलिश जाल्लें आसा जाल्यार तें परत करपाक जाय जाल्यार जे पयलीं जें मटेरियल यूज केल्ली तेचीच नकल करतात आनीक तेंच मटेरियल प्रोक्युअर करून ते रिस्टोर करतात. कारण तेजी जी हेरिटेज ग्लोरी जी आसता ती मेंटेन करपाची आसता. त्या हितून जर दुसरें जर मॉडर्न आमी हे यूज केलें आनी ताचो अर्दो पार्ट जर हेरिटेज स्ट्रक्चर उरलो जाल्यार तो सगळीच तेजी जी कॅपेसिटी आसा तीय कमी जाता आनीक ते हेरिटेज स्ट्रक्चराक खंय तरी बाधा येता. पास घालून आमची गिरीश फोटो मारता मारता तुका विचारता हांव सांग आं. कितें दाबोईच्या काँग्रेस बद्दल दाबोई काँग्रेस गटात तें कितें निवडपाचें आहा तुमी? ऑलरेडी ह्या स्कॅमाचेर इन्व्हेस्टिगेशन इन्क्वायरी आमी डिमांड करता. आसा तेजे तुमकां डिटेलान सांगपाक लागून आमचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर कडेन रिक्वेस्ट करता की ताणें प्रेस कॉन्फरन्स फुडें वचचें.